Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. नवे स्टेशनां, सबस्टेशनां आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट is transformer बदलपाचें काम. हे मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सफॉर्मर म्हणजे हे न्हय, हे रस्त्यार देखून आसता ते न्हय, जी वीज येता तांचे ट्रान्सफॉर्मर आसता मोठे आनी तातूंतल्यान जी वीज पास जाता ती वीज जर फ्लक्च्युएट जावची ना, सारकी उरतली, जाय तशी मेळटली जाल्यार हें करपाची आवश्यकता आसा. तें हांवें करपाक आतां घेतलें. पयल्या मंत्र्यान खूब काम केलां, पयल्या मंत्र्यान खूब काम केलां. ताचे पयलीं जे आशिल्ले पळय तांचें काम जावना. त्या खातीर प्रोजेक्टाचो सुप्रीम कोर्टान जे प्रमाणे डिसिजन दिलां त्या प्रमाणे आमी वतले. ज्यो ओल्ड सुपा आनी कर्नाटकांतल्यान लायनी आयल्या त्यो इन्क्रीज करून ताचेर दोन हे घालून आमी तें करपाचें अशें सुप्रीम कोर्टान डिसिजन दिलां. तें हांवें विधानसभेत ओपोजिशन आसतना उलयल्लो, तें सुप्रीम कोर्टान से दिला. ही जीआरसी करता, रेग्युलेटरी बोर्ड आसता आमचो तो, आनी त्या रेग्युलेटरी बोर्डा प्रमाणे आमकां वचपाक जाय, कारण गोवा इंडिपेंडंट ना वीज हेचेर, आमी डिपेंडंट आसा आनी त्या खातीर ते जे कितें सांगता तें आमकां आज ना फाल्यां करचेंच पडटा. ही वीज दरवाड जवळ जवळ 6 म्हयने पेंडींग आशिल्ली, आज ती आमी चालू केल्ली आसा. कमीत कमी 10 पयशे वाडल्या, चडांत चड 40 पयशे वाडल्या.